वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीचे अधिकारी तसेच प्रोजेक्ट कन्सल्टंट हांच्या वांगडा मेळून वास्कोत आशिल्ले दरड प्रवण भागांचे पळोवप केले। नागरिकांची सुरक्षा हाका पयले प्राधान्य दीत ताबडतोब स्लोप स्टेबिलायझेशन आणि ड्रेनेजाची कामां करपाक इशारो आमदारान दिला। त्याच प्रमाण या वाठाराचे सुशोभीकरण केल्यार हो वाठार आनी बरो जातलो म्हणून आमदार उलयले। नॅशनल हायवेक बरयल्ले की हांगा थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले, म्हणजे हांगा डोंगर म्हणजे कोसळपाक जायना म्हणटा रॉक स्टेबिलायझेशन करपाक अशें आमी हांगा केला, वाड्या बी केला, म्हणजे कोसळचे न्ही म्हणून। आनी हांगा वयर तुमी पळयल्यार घरां खूब आसा आनी कोसळ्ळे जाल्यार कितें ट्रेजेडी जावंक शकता, ती जावचे पयलींच आमी प्रिकॉशन घेता। सो आमी नॅशनल हायवेक आज आपयले, तांचे स्पेशलिस्टूय आयल्या आनी ते सगळे पळयतात की हे करता करता बरें कशें पसून दिसता। आज तुमी पळयलें की सगळीं झाडां बी जावन थंय दिसताय बुरशें, तेवटेनाक उदक सोडिल्लें आसा, सो रॉक जे आसा पो जाता, मागीर कोसळटा। सो ते फुडें काय हे जावचें न्ही, हाच्या खातीर आजूच आमी तांकां घेवन आमी भोंवतात, तांकां दाखयतात, एक इस्टिमेट करपाक लायला जातूंत भितर रॉक स्टेबिलायज, म्हणजे पयलीं म्हणटा ते हे स्टेबिलायज जातलो, ताचे वयर मागीर कशें ब्युटिफाय करून लोकांक येता वता तांकां दिसतलें कशें बरें। आमी एक एकदां पळयता की घाण आसले की लोक ते आनी घाण करता, सो एकूचदां तें बरें निवळ केलें जाल्यार म्हाका दिसता दिसतलें बरें आनी अपघात जावचे पयलींच प्रिकॉशन घेतिल्लें बरें। आमी सदांच म्हणटा की प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा तशें। सो आज प्रिकॉशन घेवपाक आमी पयलींच स्टार्ट केलां आनी हें करता आसतना फुडें थोडे सर्वीस रोड्सूय आमकां जाय आशिल्ले। जेन्ना हायवे जाल्ली तेन्ना थोडे सर्वीस रोड जावन आशिल्ले, सो ते खंयच्या डिविजनाक पडटा, वर्क्स डिविजन काय हायवेक पडटा, ते सगळे एकदां हे घेवन म्हणजे ह्या स्ट्रेचा भितर एक तर सौंदर्यकरणूय बी आनी एट द सेम टायम लोकांची काळजी आसा आमकां, म्हणून ते लोकांकूय सेफगार्ड करपा खातीर आज आमी हें इन्स्पेक्शन घेतलां। रोखडेंच ताजो इस्टिमेट जातलो आनी म्हाका दिसता कितें तरी बरें आमी करपाचो हांगा प्रयत्न आसा। कित्याक आमचो ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर तुमी जाणा कितलो इनोवेटीव आयडियाज तांचे कडेन आसा, सो आमी पळयतात की तांचो बेनिफीट आमकां घेवचो, आमी वास्कोकारांनी घेवचो आनी ते कशें टॅक्नॉलॉजी वापरून, आज टॅक्नॉलॉजी खूब पळय, आमचे कन्सल्टंट तांणी आमकां 2-3 गोश्टी खूब बऱ्यो सांगल्यो। सो टॅक्नॉलॉजी वापरून कशें आमी सुंदर करून लोकांकूय बरें करपाक शकता, एट द सेम टायम वयर स्पेसूय कसो उरूंक शकता हें पळयतलें। Wherever you have these fragile slopes which are a danger to the people living out there, you have rock falls, you have slides, you have so many things happening. So there we guys have a special technology wherein we strengthen the slope with the help of there are a couple of methods to strengthen the slope depending upon the strata. We will see how to strengthen and what particular product is to be used over there, and then we will have to beautify the slope even by green fascia or by some nice cladding with which is soothing to the eyes, which gels with the environment as well. So that kind of, we've been doing couple of works on this stretch also. We have done with NHA, we have done certain works, and I'm sure we can do much more innovative work here also. It's going to be double bonanza, strengthening plus beautification. Yeah, this is, we are from Macaferi. Yes, thank you. Raji Zalkarbab, we wanted some innovative works to be done. So we have called some designers who are based in Italy, and they have got some new facade and other things, some very beautiful things. So we'll follow up, that estimate will be done. So as far as that highway is, that we will do. Then little portion of the road that is beyond our ROW, that belongs to, I think, PWD Work Division 6. So they will do that small service road. What is within our ROW, that we will do. But it expected very soon? No, it takes time, but we will do it. The estimates are being prepared. Are going to be prepared, because this is new technology, so that betting, there's no SOR and all that betting goes to Delhi and all, but it will be done. त्यांनी एक इनिशिएटिव्ह घेऊन हांगासरले NHA ऑफिशियल्स हांगा येयले, इन्स्पेक्शन करून गेले। आमी गेल्या पावसान पळयलां हांगासर हांगा फातर कोसळ्ळे, सो एक रॉक स्टेबिलायझेशनाची हांगा गरज आसा। त्याच प्रमाणे आमदारान सांगले प्रमाणे हांगा एक इन्स्पेक्शनाक लोक गेले, इन्स्पेक्ट करून गेले। फाल्यां लोकांची सेफ्टी सामकी गरजेची। हांगा खुबशे लोक हांगा रावता जांकां ही वाटूय मातशी सारकी ना, सो त्याच अंतर्गत ही प्रोजेक्ट इन्स्पेक्ट केला, सामकी जातले आनी फाल्यां हे ब्युटिफाय प्रोजेक्ट जातले, म्हणजे कितें करता तेजे सौंदर्यीकरणूय जातलें आनी हे लोकांक हेजो फायदो जातलो। सो आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा, खरेंच एक बरें इनिशिएटिव्ह करता, सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंटाची कामां चलता, तशेंच हे वॉर्ड तेन्ना सांसवाळानूय ते बरें इंट्रस्ट दाखोवन हांगा काम सुरू करता। देव बरें करूं।